Hello and welcome to RDX News Bulletin with me Rupa Gowri. Before we go into all the stories in detail, let's have a look on top headlines. Mining drug assistance scheme to be extended to all of the talukas. Chief Minister Manohar Parrikar. $129 posts for Coastal Police Force to be created. Chief Minister. And fishing season start from today onwards. And now the news in detail. Mining drug assistance scheme, which was restricted for the mining affected talukas, is now extended to all the talukas of the state, informed Chief Minister Manohar Parrikar. He said that the relaxation to be given in the documents required to avail stipend for mining job losers is under consideration. He was addressing media after the cabinet meeting at the assembly. एक मायन्स जिओलॉजीचेर ते ट्रकांक पळय जी बेनिफीट आशिल्लो तो काही तालुक्या पुरतो आशिल्लो तो सगळ्या गोंयच्या ट्रकांक एक्सटेंड केल्लो आसा कारण थोडे हार्डली फ्यू हंड्रेड ट्रक्स आर आउटसाइड दोज एरियाज देर ओनर्स स्टे आउटसाइड बट ऑपरेशन वॉज इन मायन्स एंड गोंयान खंय आसलो जाल्यार ट्रकाक ती लागू जातली आनी एम्प्लॉयमेंटाच्या संदर्भात ESI आनी प्रोविडंट फंडाचे पळय प्रूफ मागलेले ते दुसरे अन्य प्रूफ चलता तशेंच रेजिग्नेशन दिलें जाल्यारूय बेनिफीट मेळटलो कारण बऱ्याच जाग्यार फोर्सफूल रेजिग्नेशन घेतला टर्मिनेशन कांय जाग्यार केला कांय जाग्यार रेजिग्नेशन केला कांय जाग्यार VRS दिल्या ते सगळे कितें आसल्यार चलता मायन इंडस्ट्रीशी लिंक्ड आसलो जाल्यार ताका तो बेनिफीट मेळटलो हां बाकी कांय ना चेंज एप्लिकेबिलिटीन फक्त फरक आसा मायनिंगच्या हाका 6,800 कितें तरी एप्लिकेशन आहा तातली 4,000 सुमार 3,800 सुमार ऑलरेडी पास जाली उरलेली इन प्रोसेस आसा मायनीन साधारण 700-800 रिजेक्ट जाल्या बाकी सगळी 7,000 पैकी 6,000 साधारण पास जातली मायनीची by this August. 129 posts for the Coastal Police Force will be created in order to safeguard the tourists on the Goan beaches, said Chief Minister Manohar Parrikar. He further said a special team of officers have been approved to solve the Kumari cultivators' issues. Coastal police खातीर 129 पोस्ट तयार केल्ल्या Coastal Police. There are some more normal issues. 129. 21 PSI, 21 operator. How many coastal police stations? 7 totally. We have got 4 now. 7 असत ती टोटल एकूण. आणि वाडीदा? ना एकूण 7 सँक्शन हा 4 म्हाका दिसता केल्या म्हणजे तांकां पिवपाक बी येवंक जाय. They are not the normal PSI. They should know motor. With the fishing ban coming to an end in the state, trawlers operators are getting ready to commence fishing operation on the 1st August. The 61-day of fishing ban concludes on July 31st. According to reporters, there are 2,000 registered trawlers in the state. As usual, the fishing community is eyeing the solar prawns in the first 15 days of the season. The other variety will flood the market thereafter. For the moment, fish prices continue to be high, and with the shortage of laborers, poor weather and uncertainty over the commencement of full-fledged fishing operation, fish prices are unlikely to dip. सीजन स्टार्ट जाता आणि आम्ही देवापणे बसून मागल्या तशी पूजा तसे आमचे लादायन बा करून आम्ही सगळे रेडी आहा आणि आमचे काम फुल स्विंग चलता पण तरी पण आमच्या क्रू मेंबरांक लागून आम्ही मातशे फाटीं उरल्या की क्रू मेंबर ओन्ली 25% येयल्या आमचे जेटी 326 ट्रॉलर म्हाका दिसना एक 10 बोटी पूण फाल्यां वचपाक जाता म्हणून तशेंच आमी जे क्रू मेंबर केन्ना येतले आनी ताका लागून आमी तयारी करपाक मातशे फाटीं उरलेले आहा लास्ट टायम आमचो सद्या 4,000 to 5,000 आहलो हे जेटीर आतां सद्या म्हाका दिसता जेटीर हाली 1,000 सुमार येयलो आहा एक तांकां आनीक 8-10 दीस लागतले दिसता कित्याक थिंगा येवपाक तांकां आंध्रा ओरिसा ते लेट येवप वर्सा वरस तेंची कितें शेतां कितें आसता म्हणटा ते आनी तेजे लेट येता सद्या कर्नाटकाचे मनीस येयलेले आहा गोंयांत म्हाका बरें ना दिसता कित्याक आयज काल आनी आयज पयल्यार चड बरें वेदर ना आनी कालूय तुमकां खबर आसतली एक होडी बुडल्या आनी होडयेचेर ते 11 जाण कितें हें जालें आनी गोवोरमेंटान हें स्ट्रिक्टली बॅन करपाक जाय हें बुडटा तें सारकें ना बॅन आसतना तें वचप दिवप म्हणल्यार हें सारकें ना म्हाका जाल्यार सारकें लागना आनी हें गोवोरमेंटान पळय केलां आमकां हें स्टेप मादर ट्रिटमेंट दिलेलो आहा पळय तो
तो ट्रिटमेंट सगळ्यांक एकूच जावपाक जाय ते व्हडयेकार भुगटकार म्हण तशें जावपाक उपकारना हे बारीक आमकां मातशें चिड्डून दवरपाक कोता गव्हर्मेंट दिसता म्हाका हें बॅन पळय केलां तें सारकें जालां म्हणून कित्याक हे 3 दिसां फाटीं 4 दिसां फाटीं खूब सोलार मारले तेणी आनी तेणी पयलीं एक गव्हर्मेंटान मिस्टेक केली आहा ते गिल नेट म्हूण दिवन गिल नेट पळय तेणी दिलां गिल नेटाक भायर वचपाक 10 हॉर्स पावर म्हणून पण गिल नेटान ते पोंदाक पर्सीन नेट घालून भायर वयता आनी ते पर्सीन नेट घालून तेणी खूब सोलार बाळ हाडलेली आहा आनी हे इतले राफ वेदराचेर वयता हितून आमच्या फिशरी मिनिस्टरान पासून थिंगा वचोन आमच्या डायरेक्टरान तांकां पळयलें कितले जाण बुडले आनी कितले तेणी नुस्तें हाडलें कितें हाडलें म्हाका जाल्यार दिसता की हें पळय बॅन केलां तें तेजें सारकें स्ट्रिक्टली बॅन ना फुडल्या वर्सा सारकें स्ट्रिक्टली बॅन करचें अशें जर तांकां करपाचें आहा गव्हर्मेंटाक की थोड्या जाणांक सोडपाचें आहा थोड्या जाणांक दवरपाचें आहा जाल्यार आमकांय ते पळय 15 दीस पळय आमकां जे पळय तेणी काट केले ते आमकां फूल 15 दीस दिवचे आनी ताका पळय कशें मानता तशें बॅन करून घेवचें. More news will follow after a short commercial break. The Glitz, in their true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a sympathy of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez, Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीत काय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगार म्हारग जाला येवं नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे
हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. शत्रुबुद्धि विनाशाय दीप ज्योतिर्नमोस्तुते. मैं प्रताप देसाई ईश्वर की शपथ लेता हूँ, तेरी ताकत और मेरा दिमाग अगर मिल जाए तो ये दुनिया हमारे जूते के नोक के नीचे होगी. Welcome back. Panjim municipality has undertaken the drive of handing over the shop in the new market to the original leases. Once the original leases go into the shop, the call on a transfer or auction of the shop can be taken up, said the Commissioner of Panjim Municipal Council, Sanjit Rodriguez. It may be a collective decision, it may be an individual decision. The crux of the decision was that the decision was wrong. We had a fixed list of lessees. Those very lessees should be allotted these shops. This is the basic crux of what has to go on in the Panjim municipal market. Whoever has taken the decision is another aspect altogether. If they want to collectively own up responsibility or severally own up responsibility is another issue. Basic crux is the right lessee should go in the right shop or in the right platform. That is what we will ensure and that is what we are working towards. There are ways of handling it. The original lessee, as you point out, the shop should go to the original lessee. Transfers are not allowed, barring hereditary transfers if allowed by the corporation. But if the original lessee is there, then the only dialogue which can take place between the corporation is with the original lessee, nobody else. So the question of talking to some other person for lease of a shop in the municipal market does not arise. So what we are coaxing, forcing the corporation to take action on it so that the illegal occupier of the shop moves out. If there is an illegal transfer, it is rectified and the original lessee goes into the shop. Once that is done, then we can take a call on transfers or a call on further allotment or auction of shops. We have to honor our agreement with the lessee first. That is our main aim. Our mind, very fact that authentic documentation has been done for the first time, it's a huge step, first of all. Let us go step by step. We have given the report of the Agarwal committee to all corporators to comment upon. Let them comment on the report, let them take a call on the action to be taken, and we'll slowly enforce the report. A hotel and a pharmacy was bulked at Asnora on Tuesday night. 10,000 cash was stolen from the hotel, whereas a Dhume pharmacy incurred a loss of 30,000. Sudesh Maekar report from Asnora for RDX Goa. तोकण बरे दाखोवपाचे तेजे वचून तेणी नळे काडले नळे काडून ते सकयल भितर येयलो म्हणजे दाराक खोट मारले आनी भितर येयलो ते भितर येयला फुडें मागीर हें लॉक उडयलें मदले लॉक उडयलें भितर तेणी दिसता सगळें कितें सासपालें कितें केलें म्हाज्या एका पयशे आसले एक सिटीजन घडयाळ आसलें पर्स आसले दोन पयशे आसले टोटल ते 10,000 आसले आनी एक एशीन पयशे आहा ते आहा भितर थेयल्ले आहा आनी कितें हांव काय लोक कितें आतां तर चाय काडून भितर येवन पळय तर सगळें अशें हांव तो भायर थांबलें हें पळय सगळें फायली बिली सगळें भायर मारलें आनी थोडे चिल्लर थंय आहा 500 रुपया आनी ते कितें कितें भायर तरी कितें जालें ताका उपेग कर कितें तरी हें करपाचें तांकां कितें आतां बंदोबस्त ना कितकें लुकसाण केलें कितकें लुकसाण कितें आसतलें सगळें लुकसाण तुजें लुकसाण म्हाजें ते 10,000 रुपया म्हणजे ते कॅश आसलें 10,000 रुपयांची काय 10,000 रुपयांची 2 बंडलां न्यू काल म्हाका हाडून
आनी म्हाजे पोरसीन पळयता तरी लायसन लायसन म्हाजें मेळ्ळें दुसऱ्या ड्रायव्हर लायसन. भितर नळे काडून आयले ते आनी नळ्यांतल्यान वयर सकयल देंवले आनी 4 हांगा कापलो ताणें आनी 4रांतल्यान सकयल देंवून सगळें उस्तून उडयलें आनी कॅश व्हेली 30,000 आनी नळे पडल्यार सगळें उदक जालें भितर आनी सामान घेवन वाट लागली आनी शटराक भितरल्यान लेस बांदून दवरलो भायल्यान लोकां तशीं आशिल्लीं आनी भितरल्यान आमी उगडटात उगडच नासलो पळय लेस भितर बांदून दवरलो बारीक घालून उगडला आनी वता आसतना ते फाटल्यांतल्यान गेले फाटल्यान दार आनी कोण आशिल्ले कितले आशिल्ले कांय पळोवना वचून कॅश व्हेलें आनी चिल्लर व्हेली चिल्लरूय आशिल्ली. More news will follow after a short commercial break. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या बोंटोनी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. उदक व्हांवल्या नितळसाणीन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा.
एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते. मैं प्रताप देसाई ईश्वर की शपथ लेता हूँ, तेरी ताकत और मेरा दिमाग अगर मिल जाए ना, तो ये दुनिया हमारे जूते के नोक के नीचे होगी. Welcome back. There has been a lot of improvement in the river navigation department ever since I took the charge, said the Minister Sudhin Dhawlikar. The miserable state of ferryboat rope was brought to his notice by the reporters few days back. He said that he has ordered the concerned officer to look into the matter. Sanjay Munoli report from Panjim for RDX. सांगपाक खूब आनंद जाता की रिवर नेविगेशन जेन्ना म्हज्या हातांत आयलें 2008 तेन्ना हांवें टोटल त्या डिपार्टमेंटाचें परिवर्तन केलें. आय एम प्राऊड टू से सगळ्यो ज्यो फेरी आशिल्ल्यो त्यो रजिस्टर केल्यो, नव्यो 12 फेरी बांदल्यो, नवे ज्यो वर्कशॉप आशिल्लो तो सगळो मशिनरी नवी घेतली, सगळें तांकां मटेरियल दिलें. मोठ्या प्रमाणांत आमी जे GHRSI IDC आसा तांचे कडच्यान मटेरियल परचेस करपाक सुरवात केली. तांचे कडेन जे युटेन्सील जाय आशिल्ले तांकां ते परचेस करून दिले, बारीक सारीक गोश्टी जाय आशिल्ल्यो त्यो करून दिल्यो. आनी त्या खातीरूच आज रिवर नेविगेशनांतल्यो फेरी चकाचक आसा. आतां सादी सादी ज्यो गोश्टी आसा तातूंत मंत्री पळोवंक शकना, ते ऑफिसरांनी पळोवपाक जाय. हो जो प्रश्न तुमी उपस्थित केला, जर ते खरें आसा नक्कीच आजच्या आज ही मॅसेज त्या डिपार्टमेंटाक वतली आनी त्या डिपार्टमेंटाचे लोक येता त्या 8 दिसां भितर ते सगळें मटेरियल प्रोक्यूर करून तांकां दिलें. Education helps to develop personality and teaches how to develop society, said the Deputy Speaker Anand Sheth. He was speaking at Computer and Xerox Machine Handing Over program at Mahamaya High School, Mayam. Sudesh Mayekar report from Mayam for RDX Goa. या संस्थेत बऱ्यापैकी मदत केली आसा. विजयानंद हायस्कूल आसूं, विजयानंद हायर सेकंडरी आसूं, तांच्यांनी जे आपलें योगदान दिल्लें आसा तें योगदान अतिशय म्हत्वाचें आसा. महामाया हायस्कूलय हें फावो जाल्लो आसा आनी अशा हातूंतल्यान जो मदतीचो हात तांच्यांनी दिला तो आयजूय ह्या कार्यक्रमांतल्यान दिसून येयला. अनेक प्रकल्प उत्तर गोंयांत रावोवपी आनी संबंध देश स्तराचेर सुद्दां जर जांचो उल्लेख यशस्वी खासदार म्हणून करूं येता अशें मान्य श्रीमान भाऊ नायक तांच्यांनी अनेक कामां राबयली. उत्तर गोंयांत ठिकठिकाणी मोठे मोठे प्रकल्प, मागीर ते कम्युनिटी हॉल आसेत, अन्य गरजेच्यो वस्तू आसेत, त्या हेतूंतल्यान एक बरें कार्य तांच्यांनी हें करून दिल्लें आसा. आमी जेन्ना म्हणटा एखादी संस्था, जसो डॉक्टर सुभाषान हांगासर उल्लेख केलो, एक हायस्कूल किंवा एक ज्ञान मंदिर हें गांवांत उबें आसप किंवा गांवचे ज्ञानाची गरज भागोवपाक फुडें सरप, ह्या हेतूंतल्यान त्या गांवाचे संबंद जे एक दायित्व जें आसा तें दायित्व सांबाळपाचें काम संबंदीत शिक्षण संस्था करीत आसता. म्हणून त्या शिक्षण संस्थेक जितले त्यांचे अभिनंदन करीत, जितले त्यांचे आभार मानीत तितले थोडे आसा. आनी आमी पळयतात गेली कितले वर्सां एक मध्यवर्ती ठिकाणी असलेले हे हायस्कूल बऱ्यापैकी ज्ञानदानाचे कार्य एक गंभीरपणे हो विषय घेवन अतिशय महत्वपूर्ण असे काम करीत आसा. ती गरज जर खंयची आसा तर ती शिक्षण, आणि शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे व्यक्तिमत्व हे घडयतले. पूण हे व्यक्तिमत्व घडयता आसतना इतर समाजाकडे पॉझिटिव्ह दृष्टिकोन, एक सकारात्मक दृष्टिकोन दवरून काम करप, आपल्या कर्तृत्वांतल्यान समाजाची बांधणी करप, देशाची बांधणी करप, हे महत्वाचे काम जे आसा ते प्रत्येक शिक्षण संस्था करीत आसता. Before we wind up, here is a recap of today's news headline.
Mining truck assistance scheme to be extended to all of the talukas. Chief Minister Manohar Parrikar. $129 posts for Coastal Police Force to be created. Chief Minister. And fishing season start from today onwards. Today's news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. Goodbye.